जप्यावा मी करा देवाच्या पूर्णवण रूपांतर करून गोडीन ख्रिस्ताच्या भक्तीन उर्बेन आयल्यावा मी जीवनाक सौम्याचे सुतये कोट्या वादान मोगाच्या सौम्याचे जेवण अर्गा बलिदान सर्गीचे पवित्रकाम दिता समाधान सौम्याचे मरण जीविता कारण जीवन पण भरवशा बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या समेज ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवटो तुमचे सोफे आसो तुमचे सोवे आसो. ख्रिस्ती बोमोगाळ भावन आणि भयणीनो, ह्या मिसांत भाग घेता आसतना आयची देवस्तुती आम्हा हर एकल्यांक स्वताच्या पवित्र आत्म्या वरवीं प्रेरीत जावंक आमकां आपोवणें दिता. पयल्या वचपांत आमी पळयलें तर सावल केदाळा पयण करतना जिवन जेजूक तो पेटता, पवित्र आत्मो ताचें तें रिकता आनी पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणान सर बोरीं कामां ताच्या जिवितांत तो करूंक शकता, स्वताक तो साक दिवंक शकता. त्याच प्रकार आमच्या जिवितांत पवित्र आत्म्याक आपणावचें भोव गरजेचें जावन आसा. मगाचे न्हू जेजून पवित्र आत्म्याक आमच्या जिवितांत एक शिक्षक जावन गुरू जावन दिला आनी हाच्या मुखांतर आमकां आमचें तें अशें जानवाय मोग वृद्धी करूंक आनी हेरांक दाखोवंक आमकां हर एकल्यांक आपोवणें दिलां. पवित्र आत्म्याक आपणायल्लो महान सांज जावन आसा सान पाद्रे पियो. आपल्या जिवितांत पवित्र आत्म्याद्वारे साबार कामां ताणें पवित्र कामां ताणें केल्यांत स्वताक साक्ष ताणें दिल्या. वर त्या रितीन जेजूचे 5 गाय आपल्या कुडीर घेवन ताची धूक त्या पवित्र आत्म्याच्या बोळ्यान ताणें सोंसल्या आनी साबार आत्म्याक ताणें ससनाचो विशय दिवंक तो सकला मात न्ही स्वताच्या जिवितांत जियोंक ताणें प्रयत्न केला. आज आमी ताका मान करता आसतना प्रत्येक जावन जेजू लागीं आमी मागया स्वताचो पवित्र आत्मा आमचे ते येवं आम्हा हर एकल्याचें जिवीत पवित्र करून दी म्हणून आम्हा हर एकल्याचें मागणें जावं दी. तर ह्या मिसांत आमी पावो ते बरी वांटो घेता आसतना जर पवित्र आत्म्या विरोध आमी कसलेंच कामां केल्यान तर तशेंच आमच्या भाव भयणीक आमी दुखयलां तर देवातान बोक्साने मागया आनी मिसांत पावो ते बरी वांटो घेवया. सांगात आमी म्हणया, हांव पदकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता, मनान चिंतून तोंडां उसारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या बसत बगे सदां समकार म्हणीत सगळ्या देवदूतांनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव आमची काकुळट करूंक आनी आमची पातकां बगसून आमकां आसनाच्या जिविताक पावोवंक. आमेन. सोमिया काकुळट सोमिया Krista kaklud Krista kaklud Somia kaklud Somia kaklud प्रार्थूया. सर पदवेदारांनी ससनाच्या देवा तुझ्या देवी कुरपेण ज्या जाका सांपियो तुझ्या पुताच्या पाशावांच्या गायांनी नेटोवन
ताच्या कुर्साच्या मिस्तेरान भागीदार केलोय. अशें ताच्या मिसवांद्वारे तुज्या गणित मोगाची दया माय आमकां उगडापी केली. ताच्या मागण्याच्या आदारान आमी सदांच क्रिस्ताच्या पाशवांत एकवटून रावंक आनी संतोषानाच्या महिमेंत वांटली सांग आमकां फावो कर. आमच्या सुम्यान जपताची क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव स्वयं पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेत आनी रासवट चलयता आसनाच्या आसनाक. आमेन. धर्मदूतांची कृत्या पुस्तकांतलें वाचप. पावला सांगता गेल्ले ते जण आतेन पर्यंत ताका व्हरून गेले. सिलासान आनी तिमोथीन जाता तितले बेगीन येवन आपणाक मेळाची म्हणली पावलाची ताकीद घेवन ते बेरेयाक फाटीं परतले. पावल आरेयोपागाचे सभे हुजीर उबो आसलो आनी हे परी उलोवंक लागलो. आतेनाच्या मानेस्तानो, सर्व थरांनी तुमी विशेष भक्तीक मनीस म्हूण म्हाका स्पश्ट जालां. तुमच्या शारांतल्यान हांव भोंवून आनी तुमी आराधना करतात त्यो वस्तू पळोवन आसतना अपरिचीत देवाक म्हूण बरोवन आसलेली एक वेदी म्हाका मेळ्ळी. तर जाका तुमी वळख नासतना आराधना करतात ताची हांव तुमकां वळख दितां. हो संवसार आनी तांतूं आसलेल्यो सर्व वस्तू रचलेलो देव सर्गा संवसाराचो धनी जाल्ले निमती मनशांनी बांदिल्ल्या देवाळांनी वस्ती करिना वा ताका कांय उणें पडलां म्हणले बरी मनशाचे सेवा साकरेची ताका गरज ना. कित्याक तोच सर्व मनशांक जीव स्वास आनी सर्व वस्तू दिता. एक मनशांतावन सगळे मनशाकोळ ताणें रचलां आनी सगळ्या संवसारार वस्ती करीचे केलां. तांचे चरित्रीक खाळ आनी तांच्या देशांचो गडी निश्चित केल्ल्यो ताणेंच. मनशान आपणाक सोदिचे वा ससपाचे आनी क्रमेण आपूण तांकां मेळाचे म्हूण ताणें अशें केलां. पूण निजायकी आमचे मदल्या कोणाय तावन तो चड पयस ना. कित्याक ताचे थंय आमी जियेतांव चलतांव आनी आसांव जशें तुमच्याच खावी मदल्या थोड्यांनी म्हणलें आसा. आमी ताची संतत. तर आमी देवाची संतत वयर जाल्यार देव मनशाचे कलेन वा चतुरायेन केल्ले भांगराचे वा रुपयाचे वा फातराचे मुर्ती सारक्यो म्हूण आमी लेखिनाये. नेणारपणाच्या काळार देवान मनशांक क्रियायेची दाखयली ते नीज. पूण आतां सगळ्या सुवात्यांनी आसलेल्या समेस्त मनशांनी पाताक रडून जिणी बदलीचे म्हणून तो फरमयता. कित्याक ताणेंच नेमलेल्या एका मनशा मरिफात निती प्रकार संवसाराची जडती करचो दीस ताणें निश्चित केला आनी ताका मेल्ल्यांतलो जिवंत उठोवन ताणें समेस्तांक हाची रुजवात दिल्या. मेल्ल्यांच्या जिवंतपणा विशयांत आयकतच तांच्या मदल्या थोड्यांनी ताच्यो तारीफो केल्यो आनी हेर म्हणाले ह्या विशयांत तुवें उलोवचें कितें आसा तें आनी एक फावटी आमी आयकतांव. अशें पावल तांचे मदलो भायर सरून गेलो. तरी पूण थोडे जण ताचे फाटल्यान गेले आनी भावार्थाक वेंग मारूंक पावले. हांचे मदें आरेयोपागाचे सभेचो सांदो दियोनीस, दामारीस नांवाची एक स्त्री आनी हेरां आसलीं. त्या उपरांत पावल आतेनांतलो भायर सरून कोरिंताक आयलो. देवाचें उतार हें. देवाचें उपकार. सर्वेस पोर देवाकास दिन वासून गावया. दिसायचो बोवरतो उल्हासन गावया. सर्वेस देवाकास दिन वासून गावया. दिसायचो बोवरतो उल्हासन गावया. पाहत कार्या केल्या सर्वेस पोरा. विचित्र केल्या ताच्या उजव्या हाताक.
मोरसोना वाचतलो चियेतलो अद्भुता ताची सगळी वर्णितलो सर्वेस देवाकास दिन वाचून गावया दिसायचो पवर्तो उल्हासन गावया म्हाका तूं आयकालोय कश्टान पावलोय बळादीक सोडवणदार मोसो जालोय देखून हांव तुका आज अर्घ दिता तुजें नांव वाकडून स्तुती गाता सर्वेस देवाकास दिन वाचून गावया दिसायचो पवर्तो उल्हासन गावया सर्वेस देवाकास दिन वाचून गावया दिसायचो पवर्तो उल्हासन गावया Alleluia गावया सोम्या करसिया ताच्या पवित्र नावाक होगळे घोसार्या Alleluia गावया सोम्या करसिया ताच्या पवित्र नावाक होगळे घोसार्या गीता गावलो मी सोम्याक नावाड्या किन्नारी वाजोन ताका वर्णिया ताची श्रेष्ठत्या आमी नियाळ्या ताचे बरेपण आमी वाकन्या Alleluia गावया सोम्या करसिया ताच्या पवित्र नावाक होगळे घोसार्या Alleluia गावया सोम्या करसिया ताच्या पवित्र नावाक होगळे घोसार्या सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो सांसुआ परमाने जेजू क्रिस्ताचे शुभ वार्ता महिमा तुका सोम्या जेजून आपल्या शिसांक म्हळें आनीक ही जायत्यो संगती हांवें तुमकां सांगच्यो आसात पूण आतां तुमकां त्यो वावूंक तांकां ना स्वता पवित्र आत्मो आयिल्ल्या वेळार तुमकां त्यो संपूर्ण स्वताक व्हरून पावयतलो तो आपले सक्तीन कांयच उलोवचो ना आपणें आयकलेंच तो उलयतलो ह्या शिवाय फुडें घडच्यो आसात त्यो संगती तुमकां तो कळयतलो आनी तुमकां कळयतलो त्यो संगती तो म्हजे तावन घेतलो आनी अशें म्हाका महिमा दितलो जे बापाचें तें सगळें म्हजेंच देखून हांवें म्हळें तुमकां कळयतल्यो त्यो संगती त्यो म्हजे तावन घेतलो देवाची उतर हे वाकनी तुका क्रिस्ता जेजू क्रिस्ताची मोगाळ भावन आनी भयणीनो तशेंच पाद्रे पेवचे मोगाळ भक्तिकानो हाची सुवार्ता आमी पळयली तर ह्या सुवार्थेंत जेजू पवित्र आत्म्याची वळख आमकां हर एकल्यांक करून दिता आमी सर्व जाणां पवित्र आत्मो बापा आनी पुता तावन उब जाल्लो आनी तो बापा आनी पुता मदलो मोग आनी स्वताचो पवित्र आत्मो जावन आसा आनी त्याच पवित्र आत्म्याक जेजून बसायल्लो आनी शुभ वार्तान आमी पळयले नंतर जेजू आपल्या शिसांक सोन येताना संवसार सोन येताना शिस भियेले आनी जेजू म्हणटा तुमी भियेचे म्हूण करसना हांव तुमकां पराक्लिताक धाडटलो आनी अशें आसतना देवा तावन मेळ्ळें तें काम जेजू क्रिस्तान म्हूण दर्शन वेलें मात न्ही पवित्र आत्म्यान तें पोंता पावलें जावन आसा आनी ह्या मुखांत पवित्र आत्मो प्रतीक जावन पवित्र आत्म्या मुखांत देव आपलो मोग आमच्या हर एकल्याच्या काळजांत वर्त्या मापान तो घालता मोगाळ भावन आनी भयणीनो जर आमच्या सालत्या जिवितांत आमी पळयलें तर आमकां वोवंक तांकानांतलें वजें आमच्या खांद्यार दिल्यार खंडीत जावनी आमकां आमची मेटां मुखार काडूंक मस्त कश्ट जातात आनी आमी सर्व जाणां तेंच हाच्या शुभ वार्तेंत आमकां जेजू क्रिस्त सांगता
पवित्रात्म्याच्या साथ देण्यापैकी समजूनी जावन आसा एक वर्तें देणें. आनी आज जेजू क्रिस्त शिसांक म्हणटा आनी शिसांक सांगलें हर एक संगती तांकां समजूंक साथ दिनातल्या वेळार जेजू म्हणटा पवित्र आत्मो तुमकां सर संगती सांगूंक मुखार सरतलो. मुखार भावन आनी भयणीनो, जेजून ह्या संवसारी सर्गींचे राज प्रगट करता आसतना शिसांक जायत्यो संगती शिकिल्ल्यो जावन आसात. आनी आपल्या मरणा आनी पुनर्जन्मपणा उपरांत ताणें साबार संगती सांगल्यो तरी तांकां कितेंच अर्थ जालें ना. आनी त्याच खातीर शुभ वर्त आमकां आयकूंक मेळटा. जेजू म्हणटा स्वताचो पवित्र आत्मो येताना तो जानवाय तुमकां दितलो. तितलें मात न्ही, जो कोण पवित्र आत्म्याक घेतात तांच्या जिवितांत वर्ती कामां करूंक तीं शकतात. मात न्ही, तांकां लिपोवन धरल्यो हर एक संगती खळीत जातात आनी तांकां बरी शिकोवन लाभोवंक साथ जाता. आनी अशें संपूर्ण पवित्र आत्म्यान संपूर्ण सत उगडापें करूंक साथ जाता. मोगाळ भावन आनी भयणीनो, हाच्या पयल्या वाचपांत आमी पळयलें तर सांत पावलो आपल्या जिवितांत क्रिस्ताक विरोध जावन वावुरतालो जाल्यार केदळा क्रिस्ताचें दर्शन ताका लाभता आनी पवित्र आत्म्यान तो भरता. तो खंडीत जावनी पुरतो बदलता आनी आपल्या पवित्र आत्म्याच्या बळान सर अनवरां आपायांतल्यान ताका राखोवन व्हरतात. मात धैर्यान जेजूक प्रगट करता. आनी आमकां पवित्र आत्मो लाभला आमच्या बावतिस्मा मुखांत्र. आनी आमची काळजां म्हण आमी उगडापी केल्यार मात्र पवित्र आत्मा आमच्या भितर येवंक साथ जाता आनी पवित्र आत्म्याची कामां आमच्या जिवितांत करूंक साथ जातात. मोगाळ भावन आनी भयणीनो, पवित्र आत्मा आमचे थंय येताना प्रत्येक जावन साबार संगती आमकां वावोवंक आनी समजूंक साथ जातलें. आनी ह्यो संगती आमी प्रत्येक जावन शुभ वर्तांत आयकल्या प्रकार हे परी समजून घेवेत. पयल्यान पवित्र आत्मो वायट सक्तीचेर झूज म्हणचे एक हातेर जावन आसा. मोगाच्यान पवित्र आत्म्याचें अनेक नांव जावन आसा पाराक्लीत. आनी तशेंच ग्रीक भाशेन पाराक्लोस म्हळ्यार एकल्याच्या पार्टीन वावुरतलो या झुजतलो म्हूण अर्थ. आनी पवित्र आत्मो प्रत्येक जावन वायट संगतीक पाडाव करूंक आमचे पार्टीन झुजता. आनी ह्या झुजाक आमी हर एकलीन कान मारूंक आसा आनी पवित्र आत्म्या सांगता झुजल्यार मात्र आमचें तेसलें खोटेपण नाश जावंक साथ जाता. आनी दुसऱ्यान पवित्र आत्मो स्वताचे हातेर म्हणून शुभ वार्ता म्हणटा. मोगाच्यान जेजू पवित्र आत्म्याक स्वताचो पवित्र आत्मो म्हणून उल्लेख करता. सत समजून घेवंक, सत उलोवंक आनी तशेंच सत आमच्या जिवितांत जिरोवंक आनी सत विस्तारूंक आनी सता प्रकार जियोंक पवित्र आत्मा आम्हा हर एकल्यांक प्रेरण जाता. मात न्ही, पवित्र आत्म्यातून मात्र आमकां साथ जाता. पवित्र आत्म्याचें प्रेरण लाभलेले हर एकलो सत उलोवंक शकता, सत उखलून धरूंक शकता आनी सताक साथ दिवंक शकता. जेजून सांगली सर संगती समजूंक, नियाळूंक, प्रगट करूंक पवित्र आत्मा आम्हा हर एकल्यांक प्रेरण जाता. तर मोगाळ भावन आनी भयणीनो, आमच्या जिवितांत आमी संपूर्ण सताक पावचे तर पवित्र आत्म्याक आपणावचें भोव गरजेचें जावन आसा. आनी तिसऱ्यान पवित्र आत्मो एक एकवटाचे हातेर जावन आसा. जेजून पवित्र आत्म्याचे मिसां उल्लेख करतना तीन दादीची जळाक आमकां तो दिता. बापान जेजू मुखांत्र प्रारंभ केल्लें काम ह्या मिसां पवित्र आत्मो संपूर्ण ह्या मुखारसून व्हरता, ह्या संपूर्ण करता. आनी हाका कारण तांचे बाप पूत आनी पवित्र आत्म्या मदें आसलो तो एकवटूच कारण जाता. तर पवित्र आत्मो आम्हा हर एकल्यांक पवित्र करूंक आनी बापा आनी पुता मदें एकवट हाडूंक पवित्र आत्मो कारण की तशेंच आमच्या जिवितांत जेजू आनी आमचे मदें एकवट हाडूंक पवित्र आत्मो कारण जावन आसा. तर मोगाळ भावन आनी भयणीनो, ह्या संवसारांत आमी जियेतना साबार फावटी आमचे राजाव बोळ जातना आमी सर्गींच्या राजा बदलाक संवसारी राजा विशयान चड आमी चिंताव आनी अशें आसतना लौकीक चिंतपाक बाली जावन भावारची जिविताची आमी आपारीची जाता. आनी ह्या वेळेन जर पळयतात म्हाजे ससाय मागता तर आमची काळजां ताका उगाडता तर खंडीत जावन आमी सच जाणां जातली आनी खरी समजून जोडूंक आमकां साथ जातली. आनी त्या खातीर पळयतात म्हाक आमची सर्व मन आमी उगडची भोव गरजेचीं जावन आसात. आनी ह्या प्रस्तूत संवसार आमी पळयता तर जायते जाणांनी मनशां आसा म्हाका पवित्र आत्मा मेळ्ळा आनी पवित्र आत्मा मुखान साबार फावटी ह्या जाकां विरोध, पवित्र सभे विरोध, धार्मीक आचारां विरोध उलोवचें आमकां पळोवंक मेळटा. मोगाळ भावन आनी भयणीनो, ह्या संदर्भांत आमी एक विशय नियाळचो भोव गरजेचो. हे व्यक्ती खरेपणी पवित्र आत्मो आपणायले गी म्हणल्यार आमी दुबाव आमच्या मोतीन देता आसतना ते नियाळचें आमी भोव गरजेचें जावन आसा. आनी ह्या दिशेन आयची सुवार्थ आमकां म्हणटा पवित्र आत्मो खरेपणी घेतिल्ले व्यक्ती कशे आसतात. पयल्यान स्वताचो पवित्र आत्मो म्हणजे तो सतच उलयता. दुसऱ्यान आपणे सकणी कांयच तो उलोवचो ना, म्हणजे आपणाचें कुडसून हेरांक दुरसून तो उलोवचो ना. आनी तिसऱ्यान आपणें आयकल्लेंच तो उलयता.
म्हणजे हेरांक काही कोण तो कितें सांगचो ना, देवातावन ताका कितें प्रेरीत जाता तेंच तो हेरांक कळयता. आनी जर आमच्या सालत्या जिणेंत अशें म्हाका पळयतात मेळ्ळा आनी तशेंच ह्याच जाका धार्मीक इगर्जे विशयांत पळय सभे विशयांत धार्मीक आचरण विशयांत कोणी विरोध उलयतात तर तांचे विशयांत आमी नियळच्यो 3 संगती भोव गरजेच्यो. तो व्यक्ती देवातावन प्रेरीत जाल्लो तर ताची जिणी आनी ताची उतरां आनी ताणें करचें एक कामां एकच आसतात. दुसऱ्यान पळय सभे ह्याच जाका विरोध आनी तशेंच धर्मीक संगती विरोध झुजता तो आपणाचो एक पांगड बांदता तर तो खंडीत जावनी ताचें तें असो आत्मो देवातावन प्रेरीत जाल्लो आत्मो न्ही. आनी तिसऱ्यान सादी जिणी तो जियेना तर ह्या कल्तिगायाक ह्या कल्तिगाचे शेकून ताचें तें ना तर खंडीत जावन ताचें तें आसो तो आत्मो देवातावन प्रेरीत जाल्लो न्ही. तर मोगाळ भाव आनी भयणो, आमच्या सालत्या जिवितांत आमी हर एका व्यक्तीक भेटता आसतना जावं आमच्या जिवितांत आमी बरें काम करता आसतना पळयतात मातशी माजत आमच्या जिवितांत मागची भोव गरजेची जावन आसा. कित्याक पवित्र आत्मो आमचें तें आसा, आमी खरेपणी वर्तें काम आमच्या जिवितांत करूंक साज जाता. आज आमी मान करचो तसा भाद्रे पियो आपल्या जिवितांत पवित्र आत्म्याक आपणायल्लो मात न्ही त्या पवित्र आत्म्याच्या बोळान ताणें सताक साक्ष दिली, सत ताणें उखलून धरलें जावन आसा. सबारी ताचेच भाव ह्या जाक भाव विरोध केल्यार प्रत्येक जावन सताक ताणें साक्ष दिली. आपल्या कुडीर ते असले ते वांस गायी सोसूंक ताका ह्या पवित्र आत्म्या द्वारे सकत मेळ्ळी मात न्ही. सबार सलवल्ल्या आत्म्याक सबार खोट्या आत्म्याक देवा तें परतूंक ह्या जेजू लागीं हाडूंक पाद्रे पियन पवित्र आत्म्याद्वारे प्रेरीत केलें. ह्या पवित्र आत्म्याच्या बोळान तो झुजलो जावन आसा. आज आमी ताका मान करतना ताचे आदर्श आमच्या जिवितांत घेवया. कसो पवित्र आत्मो आमकां हर एकल्यांक धैर्य बळ घटाय दिवंक शकता की तसो पवित्र आत्मो आमच्या जिवितांत आसलें तें सत उगडापें करूंक आमकां प्रेरण जावन दी म्हणून ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी प्रत्येक रितीन मागया. आयल्या आमी तुजे वेदी लागी बापा बेटोंच्या काणी पातकी आमी कोण भुरगीं तुजी बापा स्वीकार कर ही काणी. गे बापा ही काणी आमची, गे बापा ही काणी आमची, गे बापा ही काणी आमची. मोगाळ भुरग्याले देवची, गे बापा ही काणी आमची, गे बापा ही काणी आमची, गे बापा ही काणी आमची. मोगाळ भुरग्याले देवची. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सरपदवेदार देवा बापाक मानतात असलें सामन मागात. येन तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या आनी आख्या पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पर मानून घेव. बापा जे सेवका सांबियो सो उगडास काडून आमी दानां तुका बडयताव. ती तूं मानून गेलच्या महिमे खातीर आमी बेटोनचें बलिदान आमकां सनाच्या जिवितावरण पावो. या आमी मागताव आमच्या सोम्या जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो, तुमचे सोवे आसो. आमची काळजा उबारुया. आमी ती सर्वेस्परातय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सरपदवेदार आनी ससनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व ते जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. तुज्या सांदा भक्ता सोयन तुका महिमा मेळटा कित्याक तांच्या पुण्याचे इनाम जे देण्याचो मुकुट तुझ्या भक्ता सांपियोचे जिणेद्वारे तूं आमकां एक आदर्श दिताय. ताच्या मागण्याच्या बळान तूं आमकां आदार दिताय. ज्या कृपेच्या मजतीन आमकां ज्या भाव भयणी थंय एक फोडताय. अशें तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताचे साक्षीदार जावंक ताच्या महिमेंत आमकां वांचो मेळटा. देखून सगळ्या देवदूतां आनी संत भक्तां सांगती विश्वासान आनी व्हडा मोगान निरंतरी आमी तुजें किर्तन एका स्थळ्यान गायता.
बापा करोस तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून इंदेनी पवित्र कर मागता जावन ती आमकां आमच्या सम्य जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले सुकुशेन कश्ट मरण सुंगवेच्या आदीन ताणें उंडो घेतलो तुका आदीन वासून तो मोडलो तो आपल्याशी सांग दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परी जेवण जाता आसतना काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ते आपल्याशी सांग दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी अंतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यान ससनी कर्राचें रगत पातकांचें बक्षांनी मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत ते वारवतले हे म्हज्या आवड आसा करात. Bavarta sogutu pergetuya. Jesu melom, Jesu jivan sada, Jesu novyane tolo. Jesu melo, Jesu jivan sada, Jesu novyane tolo. बापा जेजूच्या मरणासोनी पुनर्चोनपणासून भक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिवीत असो उंडो आनी सोडूनची काल्स तुका समर्पिता. तुज्या मुखार येवंक आनी सेवा करूंक आमकां फोव केला आनी देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कुडान रागा सेवंतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय करून आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा के पृथ्वीचेर विस्तारलेच्या पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बाग्यान बापा पिटर पावल आमच्या घोळी बापा आनी सगळ्याच्या की वर्गां बराबर तिका प्रितीमोगांत वाडय. पुनर्जन्मपणाचो बरवसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भाव भयणीची काकुळट कर तांकां निश्चगती मेल्ल्या समेस्तांच्या परसळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. हांगा जमलेल्या आमा सर्वांची दया करून मागता आमकार मरिये देवाच्या माये संगती भगवान जुजे मोरयेचो पती भगवान धर्मदूता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांचे सांगातात जी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससनाक. आमेन. आमच्या सुरवंदराच्या आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन दीर घेवन आमी मनोवया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज समकाय येवं, तुझी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आमकां दी आनी आमी आमचेर सुलयल्या बक्षिता जशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळण्या पडोवंक दिनाका पूण वायटांतल्यान आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार दया करून जिवितांत सवस काय आमकां दी सर्गींचें भाग आनी आमच्या सुरवंदराचो क्रिस्ताचें येणें बरोवशनात एकतल्यांक आमकां उदार काकुळतीन सरपातकांतली सुटी आनी सर्व आकांतांतली वाटय. कित्याक जोडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुजे धर्मदूतां म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या फातकांचेर न्ही पूण ज्या पवित्र सभेच्या बोवार्थाचेर दिश्टी घाल जे कुशे प्रमाणे तिका शांती देन एकवटान सांबाळ तुमची येत आनी राजवड चलयता ससनाच्या ससनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदांक घाल तुमचे सवय आसूं तुमचे सवय आसूं. मोगसान एकवट असो गुर्त जावन एकामेकाक शांती दियात. शेळिये संसाराचे पाप काढतेले आमची काकुळट कर. देवाचे
देवाचे शेळिये संसाराचे पाप काढतेले आमची काकुळत कर देवाचे शेळिये संसाराचे पाप काढतेले आमका शांती दे आमका शांती दे पळया ही जावन आसा देवाची शेळी संसाराचें पाप करता ती त्या शेळीच्या जेवणाक आपयल्ल्यान ती सर आमी सुभागी सौम्या तुवें भितर भितर म्हाका फावना पूण तुज्या उतरानूच म्हाका भलायकी मेळटली जेजू म्हज्या देवा जेजू म्हज्या राया जेजू म्हज्या जिवा म्हज्या देवा म्हज्या सर्वा जेजू म्हज्या देवा जेजू म्हज्या राया जेजू म्हज्या जिवा म्हज्या देवा म्हज्या सर्वा खंयसर वचों सोदून खरो वचपाक तुजे लागीं आसा सोमिया म्हाका जिवीत दिवचें उदार जेजू म्हज्या देवा जेजू म्हज्या राया जेजू म्हज्या जिवा म्हज्या देवा म्हज्या सर्वा प्रार्थुया देवा आमच्या मोगाळ बापा ससने जिविताच्या खानान तुवें आमकां दोशी केलाय सापियोचे आदर्श आमी घेवंक आनी आमच्या निस्वार्थी सेवेद्वारे आमी तुका महिमा दिवंक आनी आमच्या भाव भयणीच्या सेवेन जीवन सारूंक करपा दी म्हूण आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन सर्वेस्पर तुमचे सोफे आसो तुमचे सोवे आसो सर्वेस्पर तुमकां आशिर्वाद दिवं आनी तुमकां सांबाळू आमेन सर्वेस्पर आपल्या मुखामळ असो प्रकाश तुमचेर फांको आनी तुमची दया करून आमेन सर्वेस्पर तुमी सांबियोचेर दवरली भक्त मानून घे आनी तुमची मागणी फळादी करून आमेन आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालो आमेन वचून येयात क्रिस्ताच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा देवाचे व्हड उपकार भाग्यवान पाद्रे पियो बाबा प्रकाश बरेत क्रिस्ता सारक्या आमचे पासत माग बापा सलच्या कामी देखीन तुझे आशिषेचे ते दुर्बळ वाटे विधेयपणाचो पर्वत चडलो फ्रांसिस्कान स्पिरितान जियेवंक सदा
खुर्सा सोकुरो सोडलो भाग्यवान पाद्रे पियो बापा प्रकाश परित क्रिस्ता सारक्या आमचे पासत माग बापा सजग आम्ही देखील तुझे सांपियोमा बसोत विनंती कर क्रिस्ताच्या बसवण्या पावसाच्या खातीर देवा तुवें कापुजिन्या सक साम पाद्रे पियोकू तुझ्या पुता जेजूच्या कश्टांनी एक विशिश्ट तरान वांटेली जावचे वर्तें भाग फावो केलें ताच्या विनाचें कितें आमी अत्रेकून मागता ती कृपा दया कर आनी चड जावन जेजूच्या मरणांत एक जावन जियोवची जिवनपणाच्या महिमेन पावची कृपा तूं आमकां फावो कर महिम बापा आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक साधीत सतान सदां सर्वता आमेन महिम बापा आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक साधीत सतान सदां सर्वता आमेन महिम बापा आणि पुता आणि पवित्र आत्म्याक साधीत सतान सदां सर्वता आमेन ये म्हज्या जेजू तुवें सांगलां मागा आनी तुमी घेतल्यात सोदा आनी तुमकां मेळटलें बडें आनी तुमकां उक्तें जातलें आबळे हांव बडयतां सोदतां आनी मागतां तें म्हाका मेळाशें कर मोगाचें न्हू एक भक्तिकाची पेंगटाची दूख गूण जावचे खातीर मागोवंक सांगल्या तशेंच दोगां जाणां भक्तिकांच्या हाताची दूख गूण जावचे खातीर तशेंच तेका जाणां भक्तिकांचे स्किन एलर्जी गूण जावचे खातीर तशेंच तेका भक्तिकांक भुरग्यांचे देणे फावो जावचे खातीर एका भक्तिकाच्या पुताक बरी भलायकी मेळचे खातीर तशेंच दोगां भक्तिकांचे शिश्ट गूण जावचे खातीर दोगां जाणां भक्तिकांचे थायरॉयड आनी कोलेस्ट्रॉल गूण जावचे खातीर तशेंच तेका जाणां भक्तिकांच्या कुटुंबांत कोरोना पिडा आसा ती पिडा गूण जावचे खातीर मागोवंक सांगलां तशेंच एका भक्तिकाचें वटीक गूण जावचे खातीर मागोवंक सांगलां तशेंच आमच्या जिवितांत साबार वनेपण आसा ह्या संवसारार साबार लोक पिडेन कोश्टन आसा साबार लोक भलायकेवंत ना सर्वां खातीर आमी मागया सर्वांचो आमी उडास करया प्रत्येक जाण मागया पास्कल मार्टिसाचे खातीर कॅन्सरा वरवीं तो कोश्टन आसा ताका तो वळवळोन आसा ताका बरी भलायकी मेळचे खातीर ताच्या काळजांत भोगची ती दूख ताका गूण जावचे खातीर आमी मागया तशेंच मागया साबार कुटुंबांनी कोरोना पिडा जावन साबार जाण कश्टन आसात ती पिडा सोंसून दवरूंक जाय सकत तांकां मेळोवन दी फावो ती बेड फावो ती ऑक्सिजन तांकां पावो जावन दी म्हूण आमी मागया आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडटो ग्रास आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्या बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार मान बरी कृपेन बरले सुम तुजे संगात आश्रय तर तुस देवन सदैव फॉल जगशीन जेजू भगवती देवाच्या मेया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे कळी आमेन महिम बापा आनी पुता आनी पवित्र आत्म्याक साधीत सतान सदां सर्वता आमेन जेजूच्या पवित्र काळजांत तुजेर हांव पाती येतां ये म्हज्या जेजू तुवें सांगलां सुद्दां हांव तुमकां सांगता म्हज्या नांवान कितें तुमी मागल्यार म्हजो सर्गीचो बाप तुमकां दितलो आपल्या बापा कडेन तुजें नांवें मागता तें आमकां फावो कर मोगाचें न्हू एका भक्तिकान घरांत शांती समाधान मेळचे खातीर मागोवंक सांगलां दोगां जाणां भक्तिकांनी चिंतलें काम बऱ्या तरेन जावचे खातीर मागोवंक सांगलां तशेंच एका भक्तिकाच्या पुतान आनी सुनेन बऱ्या तरान जियोवंक कुटुंबांत शांती समाधान रुता असो मागोवंक सांगलां तशेंच एका भक्तिकाच्या कुटुंबाचें रीण फारीक जावचे खातीर मागोवंक सांगलां एका भक्तिकाच्या भुरग्यांक शिकोवन बरी मोत मेळचे खातीर मागोवंक सांगलां तशेंच एका भक्तिकाच्या जाग्याची केस बऱ्या रितीन विज्ञ इत्यार्थ जावचे खातीर मागोवंक सांगलां तशेंच एका कुटुंबांत जर बरें जावचे खातीर मागोवंक सांगलां एका भक्तिकाक बरें काम मेळचे खातीर मागोवंक सांगलां एका भक्तिकाचो घर जागो फ्लॅट बऱ्या मोलाक विकून येचे खातीर मागोवंक सांगलां एका भक्तिकाच्या कुटुंबांत मागण्याचो स्पिरीत रुता जावचे खातीर मागोवंक सांगलां तशेंच दोगां जाणां भक्तिकांनी आम्हाला पिवन साडून बरें जिणें जियोवंक जाय सकत तांकां मेळोवन दी म्हूण मागोवंक सांगलां मागीर आमी प्रत्येक जावन सोर पाद्रे पियोच्या भक्तिकां खातीर आमच्या हर एकल्याच्या कुटुंबाच्या सांद्यां खातीर आमच्या कुटुंबांत शांत समाधान उरता जावंक आमी मागया आमचें कितें सकट उणेंपण आसा
तें फादर पेमोकान जेजूक आमी समर्पण दिवन सर रितीनी बरें पोवन आमी गोळसूंक जाय सकत चरस्पुर्दी आमकां फावो करून दी म्हणून आमी मागया आमच्या जिवितांत आमच्या कुटुंबांत आमच्या सत्संबार शांती समाधान उरता जावंक ह्या पिढे निमतीन आमच्या कुटुंबांनी आमच्या शेजारा सबार उणेपण आसा असमाधान अशांती उपजाल्या ती सर्व पिडा शिडा गुण जावन असल्या असमाधान अशांती आमच्या कुटुंबा आमच्या शेजारांत पयस वचून सुख संतोषान जिवंक जाय सकत आमकां लाभून दी म्हणून आमी मागया आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें रास आमकां येवन तुजे कुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळ्ळेन पडून दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार नमान ब्रेकरपण भरले सुम तुजे संगात आश्रय आमी तर तुस देवन सदैव फॉल जगशीन जेजू भगवंती मरिये देवाचे माये पाप्यांक विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळी आमेन महिम बापा आनी पुता आनी पवित्र आत्म्या सदा सर्वदा आमेन जेजूच्या पवित्र काळजा तुजे रावपात येता हे म्हणजे जेजू तुवें सांगलां सतत सांगून तुमकां सांगता सर्ग आनी संवसार सरात पूण म्हज्या उतरां सराशिनांत आतां आमी मागचें तें आमकां लाभतलें म्हण खंडीत बरवसो आमकां आसा एका भक्तिकान स्वरूपकारां खातीर देवाक ताणें अर्गां दिल्यांत दोगां जाणां भक्तिकांक भुरग्यांचे ताणें फावो चल्ल्याक देवाक अर्गां दिल्यांत एका भक्तिकाच्या पुता विजा मेळ्ळ्याक आनी एका भक्तिकाच्या कुटुंबांत सर विज्ञान वरांत त्या कुटुंब राखोवन व्हेल्ल्याक देवाक अर्गां दिल्यांत एका भक्तिका बरें काम मेळ्ळ्याक तशेंच एका भक्तिकाच्या कुर्तीच्या केजीन ताका चीक लाभल्याक तशेंच दोगां जाणां भक्तिकांनी मागलो उपकार मेळ्ळ्याक देवाक अर्गां दिल्यांत तांचे सांगाता आमच्या जिवितांत जाल्लें सर बरें पावन सरस्पुरा देवाक आमी समर्पण दिवया आमची जिणी आमचें जिवीत देवान दिल्लें देणें जावन आसा आमच्या जिवितांत जाल्लें हर एक घडीत जावं बरें जावं कश्टाक पडचें जावं बेजाराचें देवाचें आशिर्वाद जावन आसा बरें आतां आमी देवाक अर्गां दिवंक साध्य आनी आमच्या जिवितांत बेजाराचें घडितां जितान बरेंपण शिकोवंक आमकां साध्य देवान केलां तर त्या देवाक आमी अर्गां दिवन सांगाता आमी म्हणया आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें रास आमकां येवं तुजी कुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळ्ळेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार नमान प्रेगरपण भरले सुम तुजे संगात आश्रय आमी तर तुस देवन सदैव फॉल जगशीन जेजू भगवंती देवाचे माये पाप्यांक विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळी आमेन महिम बापा आनी पुता आनी पवित्र आत्म्याक सादीत सदा सर्वदा आमेन जेजूच्या पवित्र काळजा तुजे रावपात येता हे जेजूच्या पवित्र काळजा कश्ट जाला तें दाय दाखयना सर रावचें तुका साध्य आमचे निर्भागी पातक्यांचे जी काकूळ दाखय तुजी आनी आमची मोवाळावे मरयेच्या दुखेस्तांनी तुला बी काळजा मरयपात आमचे लागीं मागची ती करपा तूं आमकां लाभय नामान राणे काकूळ तुजे माये नांव आमच्या अमृताने बरोवशा आमी उलो मारता आम परदेशीची बाळकां ह्या दुखाच्या कोणांत आसता आजकाल आमकां प्रदान करता तर तूं आमचे ते तुजे काकुळतीचे दोळे आमचे पती आनी अपदेशा उपरांत जे कुशीचे स्नेह फळ जेजू आमकां दाखय ह्या आडी मगाळी दुलबी आमकां मरये सांज जेजूच्या पोसक्या बापा आमा पसत विनंती कर सांप्यो देवाच्या मोगान पेटलेल्या आमा पसत विनंती कर सांप्यो बापाय कालतो सावंची येयल्या आमा पसत विनंती कर सांप्यो कश्टान वरान तिरासन सांबाळल्या आमा पसत विनंती कर सांप्यो प्राणशास्त्रीच्या फाटला उदारा आमा पसत विनंती कर सांप्यो कापुजीन वर्दीच्या अलंकारा आमा पसत विनंती कर सांप्यो समाच्या पाशावांच्या गायनी नेटलेल्या आमा पसत विनंती कर सांप्यो खरस्तें भक्तीन भरलेल्या आमा पसत विनंती कर सांप्यो कुमसारी सक्रामेंता मुखान बापाचे काकूळ दाखयलेल्या आमा पसत विनंती कर सांप्यो विधेयपणाच्या आदर्शा आमा पसत विनंती कर सांप्यो मागण्या तिरासन सांबाळल्या आमा पसत विनंती कर सांप्यो संदीपणान कलतो जाल्ल्या आमा पसत विनंती कर सांप्यो सोर्यासकांक आदर्श जाल्ल्या आमा पसत विनंती कर सांप्यो आत्म्याच्या बाच्या खातीर वावरलेल्या आमा पसत विनंती कर सांप्यो पिडे सांबलायकेच्या दायजा आमा पसत विनंती कर सांप्यो घरच्या मनात दक्षिण पावच्या आमा पसत विनंती कर सांप्यो तुका उलो मारतेल्यांच्या बरोवशा आमा पसत विनंती कर सांप्यो आमा समेस्तांच्या आदारा आमा पसत विनंती कर सांप्यो आमा बसत विनंती कर क्रिस्तच्या बसण्या कावजांचे खातीर प्रार्थुया हे देवाच्या सेवका सांप्योक समर्पेची एक आपणे दिवन विविध कृपे देण्यानी बरलोय आनी भगवंत फ्रांसीस आसीच्या शेतांत क्रिस्त या जग जावन मागलोय ताच्या मागण्या आनी पुण्यावरी आमी आमकां फवसल्या बेसांतीर आसने रावन
क्रिस्ता साक्षीदार जावनची येवंक आमकां आमच्या कृपेदेन आनी बर म्हणून आमी मागता क्रिस्त आमच्या सम्या वरवीं आमेन. सर्वस्पर तुमचे सौफे आसो तुमचे सोवे आसो. सर्वस्पर तुमकां आशिर्वाद दिवं आनी तुमकां सांबाळू आमेन. सर्वस्पर आपल्या मुखामळाचो प्रकाश तुमचेर फांको आनी तुमची दया करू आमेन. सर्वस्पर तुमी सामप्योचेर दवरली भक्त मानून घे आनी तुमची मागणी फळादी करू आमेन. आनी सर पदवेदार देव बाप आनी भूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालो आमेन. मोगा संदेश घेवो सोम्या आमी वेता तुझे कृपे बोळा रास तुझे परगडता मासा रक्तानु तुझ्या पोषण आमचे केला कृपे बेसावाने आमका तुवे बरला मोगा संदेश घेवो सोम्या आमी वेता तुझे कृपेन बोळा रास तुझे परगडता मोगाळ पुत्रा सोवे ओंकार मोरी आशीर्वादी आमकां